मुकेल वोल, एफाता, मुझे तुझे कान उकटे जाऊं, नियालाक आदार, आमचा पवित्र नानान, यादनीक आमचा ओटांचेर आनी कानाचेर खुर्साची गुरु करून देवाचे उतर आयकूंक आनी ते पोरगोटूंक आमचे ओंठ आनी कान उकटे करता। आयच्या शुभ वर्तमानांत कोण एका जोड जिबेच्या भेऱ्याक जेजूशी हाडटात। गोडये हो मनीस आपल्या भेऱ्या आनी मोणेपणाच्या बेसाक लागून एकसूरपणांत जियेतालो। जेजू ताका बरो करता आनी हें पळोवन लोक तोटाकून ताणें सगलें बरें केलां म्हूण पोरगोट्टा। ह्या मनशाक दुसऱ्यांनी जेजूशी हाडलो। आमी आमच्या उतरां कोरण्या वरवीं दुसऱ्याच्या जिवितांत बरेपण हाडूंक तांकां जेजूशी व्हरुया। पयल्या वाचपान देव सोलोमावाच्या राजाचे कुडके करूंक थारायता, कित्याक सोलोमाव देवाची आज्ञा पाळिना, बगर दुसऱ्या देवांक भुजता। देवाच्या आज्ञा पाळप ही आमच्या जिविताची खरी भक्ती। जेन्ना आमी देवाचे उतर आयकनाव वो ताज्यो आज्ञा पाळिनाव तेन्ना देवान आमकां ह्यो आज्ञा दिवपाचो हेतू आमी नाकारतांव। हें करतांव तेन्ना आमी देवाचे खुशे पोरमोणें जियेनाव। ही आसा हांव सर्वेस्पराची चाकोन, जावं म्हजें सवें तुज्या उतरा पोरमोणें। मारिया सदांच देवाची खुशी करून जियेली, ह्या खातीर देवान तिचे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो। मागणें मोगाला जेजू, तुजें उतर आयकूंक आनी बऱ्या जिविता वरवीं तें पोरगोटूंक आमचेशी राव सोम्या।